तू सगळे वाड्या खबर खाती मरे आपल्या आसा हुशार मनीस ना म्हणून हुशार आपल्याक कितें रे आपण सगळे सांगत म्हणून सगळे जाणो संवसाराचे सारको म्हाका निमाण भट तूं आसतलो विचार विचार म्हणटा. बरें म्हाका एक सांगू कितें हांवें मरे काल राती कळ्ळें आमगे बांय न्यू बांय मारल्या. हय बांय काय समजी काळ्यांनी 4 व्हडली नुस्त्या हाडून गायली. हय बांयत 4 नुस्त्या गायली. हय राती म्हळ्यार 2 मेली. आतां बांयत कितें उरल्या आमगेली? 4 गायलोली. 4 गायलोली 2 मेली. हय 2 उरले 2 कितको किती उरले? अरे 4 नुस्त्या तू बांयत गायलोली. 2 मेली. 2 मेली 2 उरले रे. 4 कितको 2 कितको उरले रे? 4 उरलो ना रे. 4 कितको उरले रे? मेले ते खूंय काळे रे अजून तूं? मेले ते काळो ना अजून. ती सोद बांयत ही सोद्या न्हिदोन बाडी मागीर 4 उरले सगळी. तूं म्हाका आतां टेस्ट करता हांव म्हाका फेल करूंक सोदता. मागीर चोयला अशें करून मनीस हुशार आसपा जाय सारकें. आतां आनी एक लास्ट दिता तुका हांव विचार कोडो तूं म्हाका. हय म्हाका एक सांगू, सुण्या इस्ती बरी आसता ओ मनशां इस्ती बरी? दोळ्यांची. दोळ्यांची. सुण्या दोळ्या इस्ती बरी आहा मनशांक म्हणटा बरी आहा हें खबर ना तुका? ना जाण जाव सदांच सुण्याक दोळ्याची विस्त बरी आसता. सुण्या बरी आसता? हय आमची तर कितू पावरफुल आहा ती सारकी. अरे बाबा गाडी थिंग दिसती पडाय मरे. सुण्याक दोळ्याची विस्त बरी आसता. हें कितको म्हणजे तूं केन्ना हुंचे सुणे दोळ्या वकल लावन चोयला ना? मागीर जे कोणा मनशां सुण्या इस्त बरी आहा म्हणून? हय मनशी लायताय न्हू मागीर जायत्या मरे तुज्या सगल्यांक. मागीर मरे म्हाका एक सांग रे, कितें जायत पाड हांव तुका विचारता म्हूण चोयता. हय शिकलो मनीस आहाय न्हू? हय शिकलोले हय ते कितको कोटाय आनी शिकोवप नासलो कितको कोटाय? शिकोवप आसलो शिकोवप नासलो मनीस कितको कोटाय काय म्हणटा? हय अरे उलयत तेन्ना कोटाय. तूं आतां कोणा कडेन कितें उलयत म्हण तूं हय. तो मनीस आयकत आसतना कितें म्हणटा? हय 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 अशें बरो करून म्हणटा. तो शिकोवप आसलो आनी तूं कोणाकू केसली खबर सांगत ते तोंडा एय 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 लांबयता न्हू तो शिकोवप नासलो बोटो. म्हणजे हय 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 शिकलोले शिकलोले. हय आनी वय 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 कोताय ते शिकप नासलेले बोटे. तूं बरो शिकलोलो कितें? हय हो बोटो माल कितें आतां आमकां सांगत. लागता तितलोय दुडू चाची लाले मालागी आडचो ओकलेक लागता तितलोय दुडू ओसो दिगंबारा लागी मागचो आतां पोतरी जाला सोऱ्याचो कोडचो आले सिकेरा लागी घेवचो ओकल नवऱ्यान मायक लोकूच्या हॉटेलान वचोन फुकट आनी म्हूण करचो. हांवें आयडिया दिल्या म्हूण तो चेडो जातो नांव घालून कुपार म्हाका करचो. देव बरें करूं.